हे पळयाक आयज परतून सेम म्युन्सिपाल्टी कडेन पावलेलो आसा हांव. वास्को मार्मागोवाची म्युन्सिपाल्टी. आनी हे पळय हेंची आतां हें घरदारूच हांगा जाल्लें आसा. जे कोण पळय ट्रेनीन येता म्हण नाल्यार कितें जाता पळय न्हू तांकां कोण विचारपी ना. आतां हे सरळ म्युन्सिपाल्टीचे मुखार चल्लेले आसा. आनीक म्युन्सिपाल्टी म्हणटा आपली पार्क एरिया ही जाल्यार हेंचो हे ठिकाणूच हांगा जाल्लें आसा. ते कशें प्रमाणान ठिकाण जाल्लें आहा पळय. म्हणजे तांकां तूं दाखय नाल्यार कितेंय कर म्युन्सिपाल्टीचे उक्ते करिना नाल्यार जे बाकीचे ऑथॉरिटी आसा अरे बाबा हांकां एक शेल्टर होम तरी बांदा मरे तुमी. हे लोकांक शेल्टर आतां थंडेचे दीस आसा हे लोकांक शेल्टर होम तरी बांदून दिवची न्हू. ही आतां म्युन्सिपाल्टी वास्कोची. हे म्युन्सिपाल्टीचे पयर दाखयलेले कपडे मरे आयज परतून दाखयता कपडे पळयाक. हे कपडे सुकावंक घालपाचे चालूच आसा पळयाक. लॉन्ड्री केल्ली आसा. ही लॉन्ड्री करून दवरलेली आसा. आनीक इतली दाखोवन सुद्दां दळपती जायना मरे. म्हणजे तांकां लोक दाखयता तेजी किंमतच ना. हे कितें दाखोवन दिता सरकाराची. तुमी कितलेय आमकां दाखयाक आमकां जाय तेच आमी करतले. कित्याक हांकां आतां म्हजें घर दिवपाचें सोदता दिसता म्हाका. हांकां आतां वोटर जातले. हे कांय दिसांनी आतां म्युन्सिपाल्टीची इलेक्शन येतलें पळय न्हू तेन्ना हे परतून वोटर जातले मरे. हांकां वोटर करपाचें एक म्हाका दिसता कितें तरी हें चल्लेलें आसा जेणे करून फाल्यां हांकां तुमकां आमी हांगा रावपाक दिल्लें आसा तुमकां आतां आमी वोटरूय करतात अशें तर कितें चलना न्हू. हे पळयाक आयज 15 तारीख डिसेंबराची आनी हे पयर दाखोवन सुद्दां हेंचे कोणाचेच लक्ष ना मरे. 4 दीस पयलीं कितें दाखयलेलें हे म्युन्सिपाल्टीच्या ग्रिल्सांचेर हे पळय सगळे कपडे घालपाचे चल्लेले आसा. ते थंय रावतात आनी ह्या वटेन हे कपडे सुकतात. म्हणजे हांकां उदक टॉयलेट हे सगळे म्युन्सिपाल्टीन म्हाका दिसता हे कौन्सिलरा तेणी दिल्ले आसा दिसता म्हाका. पळयाक आतां हे बॅग घेवन येता पळय न्हू हे सगळे येतात आनी हे तेंगेलें स्टेशन जाल्लें आसा. हे तेंचे आतां म्हणजे हे तांकां ठिकाणूच करून दवरलें आसा. म्युन्सिपाल्टी फुडल्यान म्हजें घर स्कीम दिल्ल्या तांकां म्हज्या घराची. हे आतां इतले पुरत्याक हांव दाखयता. बाकी आनी कितलेशे आसता रेल्वे स्टेशनाचेर वचत जाल्यार आनी कितलेशे मेळटले. म्हणजे हांकां कोण जबाबदार कोण. अरे हांकां एक शेल्टर होम दियाक तांकां काम दियाक तेंचे कडल्यान काम दियाक आनी तांकां हे करा मरे.